देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक शिसांचे पाय धुल्या उपरांत चिसून सांगली उतरां कोणी साकोर दन्या प्रास व्हरतो न्हय. आज आम्हा सर्वांकी साकोर जावंक जेसू क्रिस्त आपोवणें दिता. सर्गा संवसार असो धनी तो एक साकराच्या रुपांत आमकां दाखयता. हांव आयलां सेवा करूंक बगर सेवा करूंक न्हय. जेसू इतलो खालतो जालो की शिसांचे पाय ताणें धुले. जुदास इस्करियोत गतान पराधीन करता म्हणून जाणा आसल्यार ताचे पाय ताणें धुले. ताचे विशयान प्रावादन आसलें आरंभात हांव अंत जाणा आसचो जेसू क्रिस्त ताका थंयसर विंचोवण करता न्हय ताका कळीत आसलें ओ म्हाका गतान पराधीन करता पूण जाल्यार ताचो तो मोग करता. वय जेसूचो मोग आमकां वर्णूंक जायना. जेसूची कृपा आमकां काकुळट आमकां वर्णूंक जायना. ती मेजूंक जायना कित्याक म्हळ्यार हर एकल्यांचो एकच रितीन जेसून मोग केला. हर एक मनीस पातकी जावन आसा जाल्यार आमचो ताणें मोग केला. आमकां आवयच्या गर्भांत ताणें रसच्या पयलेंच आमच्या विशयान ताका कळीत आसलें. आमी कितलीं पातकां करता, आमी खंय चुकता, आज कितें करता, फाल्यां कितें करता तें सगळें ताका कळीत आसा. पूण जाल्यार आमी ताका विकृत केल्यार जेसून आमचो ताणें मोग केला. आवयच्या गर्भांत ताणें आमकां नास करुना बगर ताचीच कूड ताणें त्या कुर्सार ओपून दिल्या आनी ताणें ताचो प्राणच त्याग केला आनी त्या रक्तान आमकां ताणें धुवन नितळ केला. ताच्या गोपांत आमकां घेतला आनी आज तो जेसू आपयता की हांव एक साकोर जावन तुमची सेवा केला तर म्हजे शिस तुमी थंयसर एकामेकाचे साकोर जाया, एकामेकाचो मोग करा. आज आमकां व्हरतें एक आपोवणें जेसू क्रिस्तान दिलां. वय जायतीं प्रवाद्या मुखांत्र ह्या जेसू क्रिस्ता विशयानच बरोवन घाला आनी तें सगळें संपूर्ण जालां. वय जें कितें बरोवन घालां तें संपूर्ण जालां. वय परत जेजूचें येणें आसा म्हणून थंय बरोवन घालां. तर त्या येण्याक आमी कितलें राखून आसां. जर तर आमी त्या येण्याक जेसू क्रिस्त परत येता म्हाका आपोवन व्हरूंक येता. वय पयले पटी तो जल्मालो आमच्या पातका खातीर पूण दुसरे पटी तो येता आमकां थंयसर न्याय तीर्प करूंक आनी त्या तिर्पाक हांव तयार आसां गी जेजूच्या मुखार रावूंक हांव तयार आसां गी. म्हाका जेजू आपोवन व्हरूंक येता आसतना हांवें कितलें पवित्र रावूंक आसा, हांवें कितलें परिशुध्द रावूंक आसा आनी जेसू आपयता खंयचें पवित्रपण जायचें जाल्यार तूं पयलें साकोर जा, तूं खालतो जा म्हणून आमकां आपयता आनी खालते जाल्ल्याक मात्र देव व्हरतो करता आनी तो तसलो व्यक्ती स्नानीक सुवाव जावन आसा आनी स्नानीक सुवाव खालतो जाता आनी तवळ तो व्हरतो जाता. वय आज आमी खालती जावया आमच्या भायल्या करण्यांनी न्ही बगर आमच्या काळजांत खालती जावया. दावीद थंयसर तो पाताक ताणें आदारल्यार तो खालतो जालो. आज आमकांय खालतेपणाक जेसू आपयता. जेसू कितलो खालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जालो. आज आमी खालती जावया कित्याक जेसू आमचो धनी आनी जेजूचो आमकां आदर्श जावन आसा. आमेन.